विजन आशिल्लें की बारीक मनशाक मदत करूं जाय. आमी हांगा व्हिडिओय पळयलो. तर ह्या व्हिडिओ भितर आमी जर पळयलें आसत जाल्यार एक पर्सनल जे अटॅचमेंट आसा, कारण प्रत्येक मनशाक आसत, प्रत्येक महिलेक आसत, ताका दिसता की म्हजें स्वताचें हें घर आसचें आनी हें घर आसतना ती टांगती तलवार आपल्याचेर आसूं जायना. बारीक जरी घर असलें आसत जाल्यार रातची झॅम पडपाक जाय. ह्या घरा भितर आमी पळयतात की बरेच जाण आपले सबंद आयुश्याची मिळकत जी आसा ती सगळी इन्वेस्ट करता आनी त्या घरा भितर घालता. आनी त्यामुळे एखादें घर एखादें इलिगल बांदलां आसतलें, बेकायदेशीर, एखाद्यान आपल्याच जाग्या भितर कारण एक वेगवेगळे कटकटी नाका म्हणून केलां आसतलें. पण हें सगळें करतकच एक मुख्यमंत्र्यांक दिसलें की ह्या लोकांक त्रास जावं जायना. आमी हाच्या पयलींचीय सरकारां पळयलीं. निवडणुको ज्या वेळाचेर येताल्यो त्या वेळार सगळ्यांक कशा पद्दतीचे नोटीस काडटाले त्यो आमी पळयल्या. आनी हे नोटीस काडटकच तुमी म्हज्या फाटल्यान उबे रावात जाल्यारूच तुमचें घर लीगल केन्नाच करूं ना. केवळ लोकांक फटोवपाचें काम केल्लें आसा. पण माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी ठरयलें की ह्या लोकांक अशें करपाक जायना. हे गोंयचे लोक आसात, त्यांचो अधिकार तांकां आमी दिवं जाय. आनी म्हाका दिसता पयल्या वेळाचेर आमचें गोंय 1961 स्वातंत्र्य जालें, पण त्याच्या पयलीं बरें तेन्ना पासून वेगवेगळे विशयाचेर आमी झगडटात. कोण तरी टेनन्सी एक्टाचेर झगडटा आसलो, कोण तरी लिगल मॅटर, आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा सिवील मॅटरां जीं आसात, झगडीं जीं आसतात, ह्या सिवील मॅटरां मनीस सोंपता पूण केसी सोंपना. कोर्टान केस तशीच चालू उरता. पण हातूंतल्यान एक सुटसुटीतपणा हाडलो आनी ज्याचें घर आसा त्या प्रत्येक महिलेक दिसता की म्हजें घर अशें तें लिगल अशें. प्रत्येक दादल्या मनशाक दिसता की म्हज्या बापाय फाटल्यान तें घर म्हज्या नांवार जावचें. हें जें स्वप्न आसा आज खऱ्या अर्थान हें स्वप्न साकार जाल्लें आसा. आनी हें करपाक जेन्ना ह्या योजनेची सुरवात जाली श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमा भितर, गृहमंत्री अमित भाई शहाजी तेन्ना मुद्दम आयिल्ले आनी तांच्यांनी सांगलें की आपल्याक सुद्दां तेन्ना दिसतालें हें जावं जाय, पण आपूण सुद्दां त्या वेळार आपल्या गुजराता भितर करपाक शकलो ना. आनी त्यामुळे एक बऱ्या तरेचें डिसिजन देशभरा भितर ह्या हातूंतली वाहवा जाल्ली आसा. देशभरा भितर आज 22 राज्यांनी भारतीय जनता पार्टी किंवा आमच्या एनडीएची सरकार आसा. सगळी कडेन एक वाहवा आसा की एक बऱ्या तरेची इनिशिएटीव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी घेतिल्लो. आनी हें करपाक कारण कितें? कारण ज्या वेळाचेर तांच्यांनी ठरयलें आपलें जुनें घर जें आसा गांवांतलें, हें घर जेन्ना तांच्यांनी ठरयलें की म्हाका हें घर म्हजें बांदपाक जाय, आनी त्या वेळाचेर लिगल करपाक जो प्रोसेस तांकां लागलो, वर्सभर लागलें मुख्यमंत्री आसून सुद्दां. आनी तेन्ना तांच्यांनी ठरयलें की आपूण मुख्यमंत्री जर आसून जर आपल्याक इतलो त्रास जाता आसत जाल्यार ह्या गोंयच्या लोकांक कितलो त्रास जावपाक शकता. आनी त्यामुळे त्या लोकांक त्रास जावं जायना, तांच्या वयलें जें संकट जें आसा हें संकट वचपाक जाय आनी एक लिगल सुशेगाद न्हीद पडपा सारकेलें घर तांकां मेळपाक जाय. आनी म्हणून आज सनद डिस्ट्रिब्युशनचो आज हांगा कार्यक्रम आसा. हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता, तुमचे सगळ्यांचें. मुख्यमंत्र्याक धन्यवाद दिताच. आनी तांच्यांनी ठरयल्लें आसा की येणाऱ्या दिसा भितर वेगवेगळ्या गांवां भितर आसत, वेगवेगळ्या शहरां भितर आसत, अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो फॉर्मां भरपाच्यो ज्यो कॅम्प आसात ते लायतले. सुरवातीक अवेरनेस करपाक स्वता सबंद गोंयभर फिरले. गोंयभर लोकांनी गर्दी केली, पण बऱ्याच जाणांनी तुमी खूब लकी आसात कारण तुमकां विश्वास आशिल्लो. मुख्यमंत्री जर आमकां कितें सांगता आसत जाल्यार ते खरें सांगता, हें तुमकां विश्वास म्हणून तुमकां पयले सर्टिफिकेटी मेळटा. बऱ्याच जाणांक दिसलें कारण अपोजिशन जे आसा ते सदतीत टिका करतात आनी बऱ्याच जाणांक दिसता ते सांगतात तें खरें आसतलें. आज ते फाटल्यान उरिल्ले आसा, पण वेळ वचूं ना. ज्या वेळाचेर हे कॅम्प जातले त्याच्या भितर वेगवेगळ्या ऑफिसर जे आसात ते मदत करतले. पण आमकां एक सगळ्यांक वेगवेगळो विकास डेव्हलपमेंट डबल इंजीन सरकार हे गोंया भितर करतात. पण सगळ्यात म्हत्वाचें हे ज्या तरेची घरां लिगलायज करपाचें काम केल्लें आसा हें सगळ्यात म्हत्वाचें. आनी म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की मुख्यमंत्र्याक मोठ्यान सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो, तेंचें अभिनंदन करचें, तांकां धन्यवाद दिवचो. आनी हांव परत एकदा माननीय मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता आनी तुमचे सगळ्यांचे पयल्या वेळारच तुमकां सगळ्यांक सनदी दितात. तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करून म्हजें उलोवप थांबयता. धन्यवाद. देव बरें करूं.